ट्युरिझम सीझन सुरू जालो की दर वर्सा शेकवाले आनी पर्यटकां मदीं वाद जाल्ल्याच्यो बातम्यो मुखार येतात. 2 दिसां पयलीं कळंगूट एका ट्युरिस्टाक शेकार काम करतल्या कामगारांनी बडयल्ल्याचें प्रकरण मुखार आयिल्लें. दोन कामगारांक पुलिसांनी अटक केल्ली. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, आमदार मायकल लोबोन प्रकरणाची खर कारवाय जातली म्हूण उतरूय दिल्लें. मात फक्त शेकवाल्यांक कित्याक दोशी ठरोवप? सोरो पिवन झगडी करतल्या ट्युरिस्टां आड सरकार कित्याक एक्शन घेना काय म्हूण शेकवाले प्रश्न करतात. एसॉल्ट जाला ते बाबतीन हांव म्हणटा, कितें तें घडलां तें वायट घडलां. ते भुरग्यांनी तांकां मारूंक होवन आहले आनी तेंचे रोगतां काडूंक होवन आहली. पूण थंयसर पयले हे ट्युरिस्ट पियोन येयले, थंयसर ड्रंक आसले सारके ते. आनी ही फॉरेनरां थंयसर, फॉरेनर रशियन ट्युरिस्ट आहले, कपल आहली आनी दोगां भुरगीं आहली. ती काडून सकल न्हांवपाक गेल्ली दर्यान आनी दर्यान वयर चडलो येता तो हो एकटो कोण दादलो पयलो वयर येयलो आनी तितून तांकां हॅरेस करूंक लागलो, कित्याक गोरी न्हू ती. म्हणजे हे आमचे कॉमन हे सिट्युएशन जालेलें आहा, जे इंडियन ट्युरिस्ट फॉरेनरांक हॅरेस करता. जेन्ना हो हॅरेस करूंक लागलो तेन्ना स्टाफांनी, तेंच्या त्या शेकाच्या स्टाफांनी तांकां सांगलें, बाबा हांगासरलो वच तूं म्हणून. ते हेत आयकताले. एकदां सांगलें, दोन फावटी, तीन फावटी. पयल्यान आतां व्हायरल जालेलो आहा सगळ्याक. तिचे ती ती फॉर एक रशियन बायल तिचो पळय ते गेस्ट आहली, जो ती सांगता, पयले त्या दादल्यान मारूंक कॉमेस केला, तो पियेलो आहलो, ड्रंक आहलो म्हणून सांगता ती. सो हे कोणें मारले? पयले ट्युरिस्टान आमच्या शेकाच्या स्टाफाक मारले. हांव म्हणून तुवें परत मारूंक जाय, पूण हांव म्हणटा, पुतून म्हणटा कितें, आमी मार कित्याक घेवपाचो ट्युरिस्टांचो? हांव मागता, आमकां जस्टीस दिवची. शेकवाल्याचें नांव बस्टेड पिड्यार करूं नाकात. शेकवाले जावन आसा easy target for all the politicians and bureaucrats and even the local people. आमी पुलीस व्हेरिफिकेशन फॉर्म सगळ्यांचे भरता. बोलल्या उपरांत आमकां कळना, तो आतां तो स्टाफ जो मेवलो आमकां पळय, तो गुंडा मवाली वो कितें, आमकां कांयच कळना. सो तुमी आमकांच कित्याक ब्लेम करता? जे थंयसर घडलां तें is absolutely wrong, पूण ट्युरिस्टांकूय वॉर्न करूंक जाय आमच्या गोंयच्या सरकारान. गोवा गव्हर्मेंट, गोवा ट्युरिझमान एक मेसेज घालूंक जाय, do not come and abuse आमच्या गोंयकार भुरग्यांक. मिनिस्टरान आनी एमएलएन स्टेटमेंट केला that we are to be blame. They should take back the statement, they should revert back. आनी ते ट्युरिस्टा जे आतिथ्य देवो भव म्हणून आमी ते तांकां खोशी करून धाडपाचे. All Indian tourist that you all come to Goa, enjoy your holidays, but respect the local people and the local traditions and culture. गोंयांत शेकवाल्यांचो धंदो बरो चलचो, मारामारीचे हे प्रसंग उप्रासचे न्हय म्हूण ट्युरिस्टांच्या मनांनी पुलिसांचो भंय रिगपाक जाय. सरकारान दर्या वेळांचेर पुलीस फोर्स वाडोवपाची गरज म्हूण manual Cardozo, Goan traditional shack owners असोसिएशनाचो अध्यक्ष उलयलो. I strongly condemn such incidents. शेकवाले जे आहा, they never wanted to make a fight. समजा तूं हे ट्युरिस्ट जे येता न्हू, हे तुका पूश कोत्ता सारके, तुका प्रोवोक कोत्ता ही झगडी करपाक. आनी जेन्ना ते मातशे तांकां पिवन सुबेज जाता तेन्ना झगडी तुका 100% आसता. सरकाराकूय सांगता, जो पुलीस फोर्स जो तांचो बिचार आहा, that is not adequate. 5-10% आनीक ह्यो स्ट्रेंथ थिंगा वाडोवंक जाय. ट्युरिस्टांक एक भिरांत दिसपाक जाय की असले इन्सिडंट ना करपाक लागून. प्रुडंटा खातीर सौरभ शिरोडकर.